आयज आमी ही प्रेस घेवपाक कारण की भारतीय जनता पार्टीन अशें चवथीचे एक लिंक सगळ्यांक शेअर केला आणि कळयला की जो बेस्ट कोण गणपतीचो रील काडटलो तेका प्राइज आसा, बेस्ट गोष्ट आसा। हांव तेंकां सांगूंक सोदता भारतीय जनता पार्टी की बेस्ट MLA खंयचो आपल्या मतदारसंघान काम करता, बेस्ट मंत्री खंयचो जेणे आपले सगळे सांबाळले हा काम आणि तेणी बेस्ट काम केले हा तेका तुम्ही एवॉर्ड कित्याक दिनात? तशें जर तुम्ही करशात जाल्यार तुमी खरेंच गोंयाचो विकास करतले, कारण ते आशेन तरी ते मंत्री संत्री MLA काम बरें करतले न्हू। ह्यो विकास ह्यो पळया, हे मुद्दाम आमी आयज हांगा बसल्या कित्याक हे तुमकां दाखोवपाक। तेंच्यांनी खंय प्रायजां दवरल्या। हांव म्हणटा तुमी जर बऱ्या मंत्र्यांक जर अशी प्रायजां दवरली बरें काम करता म्हणून हे अशें जावचें ना। ह्यो रोड मे म्हयन्यान हातीन घेतलेलो करपाक, मे जून जुलय आणि ऑगस्ट जुलय जाता म्हणसर आख्खे व्हणे भरले सगळे उदकान, हे सगळो व्हांवून गेलो आणि आता ही तेची दशा जाल्या। पयर हांगा गणपतीच्या दिसांनी जोडपी वयताली, ते सायडीन एक जोडपी वयता, हे सायडीन भुरग्याची गाडी वयता, एकामेकांनी व्हण्यान पडली आणि एकामेकाचे सगळे कपडे भिजयले तेंच्यांनी। ह्यो तेंचो विकास मुद्दाम हांव सांगपाक येयल्या। जेन्ना काँग्रेसीन कितें केलें म्हणून पळय जेन्ना तुमी सांगता तेन्ना हांव तुमकां सांगता काँग्रेसीन असली फ्रॉडपणा फटिंगपणा तरी करूंक नासली। कित्याक जाणाय, काँग्रेस रोड तरी करताली, एक 5 वर्सां 10 वर्सां तरी चलताले। तुमचे रोड 3 म्हयन्यांनी करून रोखडेच काबार जाता। पोरू आमी मारनाचो घेतलो विशय, मे म्हयन्यान ऑर्डर बंद आसतना रोड खणपाची रोड करता। आतांय हितून कुमारवाड्यार तशेंच केले आणि हे रोडाक हांव मुद्दाम तुमकां आपयला हांगा कित्याक ह्या रोडाक गाडी अशी जंपिंग जाता सारकी। ह्या सायडीचो मनीस हेचेर काल पळय आतां एक अपघात जालो, तेचो मृत्यू जालो, हेका जबाबदार कोण? तुम्ही बरे काडटा। तुम्ही आता कितें पंचायतीन आमी हर घर जल आणि पंचायतीन भोंवपाचो प्रोग्राम केलो, प्रत्येक MLA आणि मुख्यमंत्री तेंच्या वांगडा बरोबर भोंवतालो की तेंकां दिसोंक ना हे रोडाचें कितें जाल्लें तें। आणि आता म्हयन्याचें कितें काम आसा पळय जें हांवें अशें आयकलां, पण म्हाज्या हितूनसून म्हाका येता मतदारसंघातसून की बरें म्हयन्याचें कितें काम केलां तेचो एक रिकॉर्ड येता। पण जेन्ना बरे रिकॉर्ड येता आणि त्या रोडाचो नाल जेन्ना फुटतात तुम्ही की हे रोडार आमी डांबर घालता म्हणून, तो 3 म्हयन्यांनी रोड काबार जाता। तो एक रिकॉर्ड दवरचो, तो रिकॉर्ड सांगपाचो, तो रिकॉर्ड घालपाचो तेंच्यांनी। एका सायडीन जे आपूण केला 3 म्हयने काम आणि 3 म्हयन्यांनी हे काम काबार जाला, तो रिकॉर्ड करचो। फक्त नाल फोडटा आणि कितें काम करता तोच म्हयन्याचो तुम्ही रिकॉर्ड घालता, 3-4 म्हयन्यान तो रिकॉर्ड काबार जाता, ते नाश जाता। हे रस्त्याचो जो पैसो घातलेलो आहे जनतेचो पैसो, आमचो पैसो, ह्यो 3-3 म्हयन्यान तुम्ही रोड करता, तो पैसो खंयचो घालता तुम्ही? तो कोणाचो घालता? ह्या पैशाचो तुम्ही इबाड कित्याक करता? आणि तेचेर नजर दवरपी हांगा कोण ना? ह्या सरकारातल्या ज्या प्रत्येक मनशाक एक काम दिल्ल्या ते मनीस काम डोळे उक्ते करून पळयना असो म्हाजो प्रश्न आसा। आणि तुमच्या थ्रू हांव सांगूंक सोदता जनतेक, सगळ्या आख्ख्या गोंयच्या जनतेक, गोंयची जनता जर निवडून दिवंक शकता जाल्यार गोंयच्या जनते कडेन आसा की तेंकां डावन उडोवपाचें, तेंकां भायर उडोवपाचें आणि तुमकां बरें काम करता पळय तसलें सरकार हाडपाचें, हे कळयता हांव। नमस्कार, माझं नाव चंदन मांद्रेकर। हालींच तुमकां सांगलेलें जेन्ना हांवें एक व्हिडिओ काडलेलो पळय तेन्ना, पण आतां चवथ जावन गेली तरी पण हे रस्त्याची हालत पळय। आयज हांगासर बेगिनल्या बेगीन हे रोड आहा पळय हे सारके जावंक जाय। आयज ह्या वाटेन आमचे जे लोकल आहा पळय ते वयता, जावं हांगासर ट्युरिस्टूय भोंवता, जे रातचे हांकां हानिकारक आहा। फाल्यां एक्सिडंट जावन खंय तरी जीव वचोंक शकता, पण हे लोकांक हे जे MLA आहा जावं ह्यो BJP गव्हर्मेंट आहा हांकां कांयच पडलेलें ना की हे कोणक्यांनी तुमी मरा नाल्यार पडा नाल्यार कितेंय करा, पण तांकां पडलेलें ना। खंय तरी हे वायट दिसता की हे लोकल हांगासून वयता आनी हे त्रास हांकां वयर सकयल भेंडान त्रास, इवन जे गाडी चलयता तेंचें सस्पेन्शन हांगा पिड्ड्यार जाता, पण तांकां कांयच पडलेलें ना। तांकां खाली पडल्या एसीन गाडयेन भोंवपाचें, हे बारीक लोकांचें कोणाक पडलेलें ना। हे म्हाका खंय तरी दूख दिसता की हे अशें जाता हांगासर आनी हांकां कांय पडलेलें ना। थँक्यू। आज सांगपाचें म्हणजे हें दिसता हे सगळे आमचे मंत्री MLA म्हणटा न्हय, आमच्या खुस्तार ह्यो आपल्यो फुकटच्यो गाडयो गावल्या आनी फुकटचो पेट्रोलाक पयसो गावल्या म्हणून भोंवता। कित्याक तांकां दूख पडना, कित्याक त्यो स्वताच्यो गाडयो न्हू, तेंच्यो स्वताच्यो गाडयो आमी अश्यो मोटरसायकली घेवन भोंवता। पूण हे आयज आमकां दूख दिसता कित्याक हे धाकटुल्या सवणान आयज एक पेडण्यान दोतोर मेलो,
कारण कित्याक मेलो फक्त ह्याच सरकाराक लागून ह्या गव्हर्मेंटाक लागून कित्याक हे रस्त्याची कामां ही अशी गैडीर हे पाड घातलेले आहाय लोकांनी प्रत्येक जाग्यार वणो पडलेला अरे आमचे गाडयेची बिलां धाकटी हे एअर कंडिशन गाडी आनी आमच्या कुस्तार गाडयो घेवन भोंवतात अरे तुमी 11,000 ह्यो गाडयो घेवन भोंवत रातच्यो आनी दाखयात तुमकां ताकद आला हे वणान पडून तुमी कशे मरतात ते पळया हेल्मेट तुमी घालून हेल्मेट बरी हेल्मेटां घालून मेले ताका कितें दिलात तुमी दाखोवन दिवचे 13,000 फायन येता कित्याक हे आनी हे कितें अरे मरचो ना कित्याक हे त्या हेका लागून मरतलो तुमी नाल्यार हांगा येवचे स्वता आयज आमचो नेवो मिनिस्टर तेजे कडेन देव उलयता आज तर तेणेन तरी देव उलयता म्हणून तर हांगा कितें तरी करून दाखोवचें आज बाब कामती बाब घेतलाय तुवें खातें हे म्हयन्या भितर तरी हे सगळें करून दाखय की आतां सिजन येवपाचो आहा आज सगळे पळयतले निसर्गाचो हांगा हे जावन पावसान गेले तरी माप काडले आमी दूख अरे आतां तरी कितें देव उलयता म्हणून तरी हे पळोवन काड आनी ती पळय वारे घेवन भोंवता एअर कंडिशन गाडयो त्यो बंद करा मोटरसायकली घेवन भोंव खर्च तरी म्हणून जातलो इलेक्ट्रीक मोटरसायकली घेवन भोंव ते पेट्रोलाचो खर्च जनतेचेर घालूं नाकात कित्याक तुमकां कांय मार बसना तुमी व्हडल्या गाडयांनी बसतात म्हणून हो जनतेचो पयसो आनी हे होणे पळय खंय हा हे पळय हांगा हे पायप फुटत जाल्यार हेका तोपन कोणूय मरतलो केन्ना हे पायपाक बुरोव करूंक जाता इतकें सांगता की जाता तितक्या बेगीन आमच्या मिनिस्टरान सांगलें सीएमान खड्डे सगळे लोकांनी खड्ड्यांक केस काडले खड्डे पुरयता म्हणून ते सगळे आमकां जिता मारून पुरयता दिसता म्हणून लोकांनी केस काडलेले परत केस दवरले इतकें सांगून सांगता की जाता तितके ह्या म्हयन्या भितर हा ते गोंयचे सगळे रस्ते तुमी काबार करून सिमेंट घालून दाखोवचे हिम्मत आहा जाल्यार ना 4 चाकी आनी 10 चाकी डबल इंजीन आनी टिबल सगळी सरकार कसलो हो कितें हो चलोन वचपाचो सरकार गोरवां सुद्दां पडोन मरता हितून ही कितकीच जाली इतकें सांगता आनी तुमकां बेगीन जाता तितकें बेगीन काम करून घेवचें आनी जनतेक सुखी दवरची इतकेंच सांगता हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां फाटल्या 5-10 वर्सां जेन्ना माजरेकार रोड आसलो दयानंद इतले रस्ते बरे आसले रस्त्याच्या बाबतींत नंबर 1 आसलो असो म्हणपाक तो पूण जी आतांची MLA आहा न्हू तुमी बरा फोंडान वता तिका पडलेलेच ना सकाळी फुडें आमी चलोंक वयताना आमी खड्ड्यान पडटा तिका जबाबदार दिलायला लोबो हांव सांगता आनी BJP सरकार तो कामत जो PWD घेवन बसला तो खरो कामत PWD मिनिस्टर अख्ख्या गोंयान भोंवतलो हांगा पळयल्यार ह्या रोडार रातची लायट सुद्दां सारकी पेटना आनी जाणटे जे हांगसून वता तांकां दिसना आनी एक्सिडंट खुबशे हांगा एक्सिडंट पळोवपाक मेळटा आतां विशय असो आसा की नवे जे खाते अशे रस्ते पिड्ड्यार पळोवपाक मेळटा जाल्यार गव्हर्मेंटा कडल्यान आमी आनी कितें एक्सपेक्ट करूंक शकता इतलेंच म्हणून हांव 2 मिनटां सोंपयता मॅडम म्हजें नांव गोकुळदास सूर्या नायक हांव आसागांव पंचायतीचो एक सरपंच म्हाका इतलेंच सांगचें दिसता की हांगा जे रस्ते आहा हांगरसून आतां मिनिस्टर जे आहा तेंच्यांनी हे कमिशन घेता ते बंद करचे आनी ते सगळे पयशे रस्त्याक मोडचे आनी रस्ते बरे करचे इतलेंच म्हाजी मागणी आहा तुमी पळयता आसतले हो रस्तो पिड्ड्यार जाला आनी हो रस्तो केन्ना केल्लो म्हटल्यार तुमी आता मेन म्हणजे जाले कितले म्हयने मे जून जुलय ऑगस्ट 3-4 महिन्यांनी हो 3 रस्तो महिन्यांनीच काबार जालो तो सगळो म्हणून सारको कळकळो जालो आता हांगा ह्यो प्रॉब्लेम आयज आमी कित्याक घेतला हांवें ती एड पळयल्या की बाबा भारतीय जनता पार्टीन सगळ्यात ते व्हायरल केला हे लिंक धाडटा ह्या लिंकाचेर सगळ्यांनी तुमी बरो कोणाचो तो रील करपाचो चतुर्थे निमित्त आनी ताका प्रायजां आसा म्हणून बेस्ट हांव कांयच म्हणिना ताका तशेंच काम करचें पूण हांव तांकां एक आयडिया दिवंक सोदता की तुमी MLAंक आनी त्या मंत्र्यांक अशें कित्याक करिनात की बेस्ट जो कोण आपले मॅनेजमेंट सांबाळटा बेस्ट आपलो मतदारसंघ सांबाळटा बेस्ट आपले खाते सांबाळटा तेका आमी अशें कितें प्रायजां दवरतली म्हणून काम बरें जातलें हलकें जातलें हे म्हाजें तांकां एक हें आसलें आनी आयज 11 दिसाचो गणपती न्हू ते 11 दिसाच्या गणपतीक आमी गाराणे घालता तांकां सांगता आमच्या गणरायाक सांगता एकदंताक सांगता विघ्नहर्त्याक सांगता की आयज आमच्या गोव्याचें रक्षण करपाची जबाबदारी देवा हेंचेर आमी दिल्ली आसा कोणाचेर ह्या मंत्र्यांचेर तांकां निवडून काडलेले आसा इकडले तिकडे वचून तेंच्यांनी पोस्ट घेतलेले आसा तांकां बरी बूथ घाल म्हणून गणपती कडेन मागता आनी फुडल्या वर्सा तूं बाबा येवच्या पयलीं हे रोड तुवें सुरळीत करचे हे आयज 11 दिसाच्या गणपती कडेन आमी मागता आज जो रस्तो आसा तेजेर तुमकां डांबर म्हणटा ते दिसता ना डामर दिसना डामराचें नांव ना डामर केन्ना घालता डामर ते खोडोन बरे सारके मेल्ट करून तितून ती खडी घालून व्यवस्थित काम करप आसता डामर कशें दिसलें पावसाच्या दिसांनी ते डामर जर घातले आनी वयरसून पावस पडलो थंडाय मेळ्ळी ते घट जातलें न्हू थंयच्या थंय तेका एक सिस्टम आसा त्या पद्दतीन आयज हे काम जायना ते आमकां दोळ्यांनी दिसता म्हणून आमची ही हालत चल्ल्या की नाका जालें म्हाज्या तर मतदारसंघात हांव आसा पर्यंत हांव आयकून घेवची ना
हांव ते विशय घेयत रावतली. तेका जबाबदार कोण आणि ते कोण अशें करता हे जनतेन तेची दखल घेवची आणि येता त्या 27च्या इलेक्शनाक तांकां रिजल्ट दिवचो हांव हे जनते कडेन मागता. पयशे जाल्यार सांगपाचें म्हणजे एक इशू तुमी पळयता सगळो इशू जाल्लो आमच्या कुमारवाड्यान. आयज गुंडागिरी करून रस्तो केलो आनी त्या गुंडागिरीन आपल्या फायद्याक लागून जो रस्तो केलो ते आमच्या MLAन आनी तेच्या घोवान दोगांयनी मेळून. आनी आयज तूं पळयशी त्या रोडान वचून तुजो झोडयो भायर सरतलो. एक कोणाच्या हॉस्पिटलान बा प्रेग्नेंट भायर व्हरत जाल्यार तिका हॉस्पिटलान व्हरच्या पयलींच कितें जाय तें सांगूं नजो. अशें उणें पडोन इतको खतरनाक रस्तो जाल्लो जाल्यार नांवांक ते डांबर म्हणून हाडून बेश्टे शेणान कालयलें आनी घातलें आनी आतां वचून तुमी पळोवं येता थंय काळीज वयर सरता आनी आमी दिसाक 2-3 वयता. इतकेंच हांव सोंपयता.